शंकर भाई, काल आम्ही अशी न्यूज पळयली की तुवें काल रेजिग्नेशन दिलें. आता इतकी वर्सां जाली तूं काँग्रेस पार्टी वांगडा आसा. मग अचानक डिसिजन कितें जालें मदींच? आनी कोणा कडल्यान ऑफर बी येयली तेज्या खातीर कशें कितें? ना 2017 जेन्ना मनोहरबाईचें सरकार आमच्या गोंयकारांचे लादले गेले जबरदस्तीन, तेन्ना एक बरो व्हडलो वॉयड आशिल्लो ऑपोजिशनान आनी राजकीय दृश्ट्या डेमोक्रेटीक सेटअपाक ही गोष्ट बरी जावं नाशिल्ली. गोंयकारांक ती हानिकारक जावपाची. हे पळोवन आमी ह्या राजकारणान उडी मारली आनी काँग्रेस पक्षा बरोबर रावले. जेन्ना काँग्रेस पक्ष बिखरलेलो, हताश जालोलो, त्या वेळार काँग्रेसीक बळ दिवचे अशें आमकां दिसलें म्हणून आमी काँग्रेस पक्षा बरोबर रावले. कोणी जाल्यार रुलिंगान वता आसलो आनी बोवाळ करता आसलो. आमचे परवरचे आमदार ते रुलिंगान धांवले, ऑपोजिशनाचे एजंट निवडून आयले आनी. पण आमी तशें न करता आमी ऑपोजिशना बरोबर रावले आनी लढो दिलो. त्या वेळार काँग्रेस पक्षाक बरोबर कोण नाशिल्ले. आनी आतां 2017 ते आज पर्यंत आमी निरंतर काँग्रेस पक्षान कार्यरत आसा. पण हे डिसिजन जे जालें पळय, हे डिसिजन एक अचानक अशें जावं ना. ज्या वेळार 10 आमदार काँग्रेसींतल्यान फुटून गेले भारतीय जनता पार्टी, त्या वेळार सुद्धा तशें डिसिजन जावं नाशिल्लें आमचें आनी आमी काँग्रेस पक्षा बरोबर रावले. पण त्या वेळार एक गोष्ट घडली. दिगंबर कामत लीडर ऑफ ऑपोजिशन जाले आनी आमकां त्याच वेळार कळून येयलें काँग्रेसीक दीस बरे येवचे ना म्हणून. आनी हळूहळू जेन्ना हे लीडर ऑफ ऑपोजिशन गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे जीपीसीसीच्या कार्यभारान हस्तक्षेप करपाक लागले, त्या वेळारूच आमकां कळयलें की काँग्रेस पक्षाचे दीस वायट येवपाचे आसा आनी आमचे दीस हांगा काँग्रेस पक्षान ना म्हणून सोंपल्या म्हणून. तरी आसतना एक खंय तरी आशेचो किरण दिसतालो आनी आमी झडटाले काँग्रेस पक्षा खातीर. पण गेले 5-6 म्हयने पयलींच जेन्ना संपूर्ण गोंयान ब्लॉक डिजॉल्व जाले. हे ब्लॉक डिजॉल्व कित्याक केल्ले? कारण काँग्रेस पक्ष फिक्स असलो रुलिंग पार्टी कडेन, तांकां जिखपाचेच नाशिल्ले. नाजाल्यार खंयचो राजकीय पक्ष आपल्या केडराक डिसमीस करिना केन्ना. म्हणून ती वॉयड आसली. तरी आसतना आमी काँग्रेस पक्षान रावले, कित्याक योग्य वेळार योग्य डिसिजन घेवप आसता. परवरचो जो आमदार आसा इज अ बिग फिश अँड काँग्रेस पार्टीतले थोडे लोक आसा पळय, तांकां मोठी नुस्तीं धरपाक खूब आवडटा. सो आय वॉज अ स्मॉल फिश who was playing in the waters of Congress party. So now the big fish is in the net and I am out. So it was a very thoughtful exercise that I wanted to trap the big fish here and leave the Congress party at the right time. So nothing has happened all of a sudden. It is not because someone has offered me something. It was a very thoughtful game and it is going on as per our plans. That was the main reason. It was a very heartbreaking scene for me to see. जेन्ना कॅसिनो खातीर मशाल रॅली आयोजीत केली गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन, त्या वेळार हांवूय थंय आशिल्लो त्यांच्या उल्याक. आनी हांवें पळयलें आनी मिडियानूय पळयलां आसतलें, जशें जशें पुलिसान थंयसर बॅरिकेड्स घातले, अचानक एका टायमार काँग्रेस पक्षाचे थंय कांय पदाधिकारी आशिल्ले, लिडर्स आशिल्ले पळय, ते हळूहळू निसटले आनी ते सायडीक सरल्या नंतर अचानक लाठीचार्ज जालो. तो काँग्रेस पक्षाच्या बारीक कार्यकर्त्यांचेर जालो. लाठीचार्ज जालो तो पर्यंत बरें आसा, तेणे गैरकृत्य आसलें. इट वॉज अ व्हेरी सिरियस ऑफेन्स. इट कुडंट हॅव बीन लेट गो लायक दिस. It was expected from the Pradesh Congress Committee, from the leader of opposition, from the president of the Goa Pradesh,
to retaliate or to act, file a complaint, go to human rights, make an issue out of it, show the correct law to the police, to the administration, to the authorities to fight for the injustice of which has been done to the workers. But they didn't even bother to go and see the victims of the lathi charge. जेन्ना ते कोणी हॉस्पिटलान आशिल्ले ते कोणी बावड्यान हाडलेले तांकां पळय, जो नेतो आसलेलो पळय, कोण घेवन आयल्लो पळय ते लोकांक, तेणें आपल्या घरच्यान हॉस्पिटलान घातले. हॉस्पिटलान हे पळोवंक सुद्दां वचूना बाबा कोण इंजर्ड जाल्या, कोणाक कितलो मार लागला, कसली दुखापत जाल्या, ती पळोवंक सुद्दां गेले ना. लिडर ऑफ ऑपोजिशनान एक स्टेटमेंट काडलो ना ते कॅसिनो बद्दल. कॅसिनो खातीर पुलिसांनी एक्शन घेतली आनी पुलिसान लोकांक मारले. तो केदो व्हडलो ऑफेन्स आसलो. लिडर ऑफ ऑपोजिशन वॉज एक्सपेक्टेड टू स्पीक ऑन दीस. त्या दिसा सांगले आमी सगळे 5 दीस एजिटेशन करतले म्हणून. रातोरात तेंच्यांनी कितें सेटिंग केलें आनी वचून सकाळी फुडें पुलिसां वचून शरण आयले आनी म्हणपा लागले ना तुमी हे फुलां घेया, चॉकलेटी घेया, आमी गांधीगिरी करता. सो दॅट टायम आय आस्क्ड, I did not keep quiet. I asked my party office bearers, what nonsense is this? ही गांधीगिरी. गिरीश चोडणकर थंय वचून फुलां दिता. हांव गिरीशाक विचारूंक सोदता, गिरीश दाणो तुजेर पडलेलो जाल्यार तूं वचून दी आसलो फुलां. दाणो खाता सादे लोक, फुलां दाणो खाता सादे लोक, मार खाता सादे लोक, आनी तुमी वचून फुलां दिता म्हणजे रातचें तुमकां कितें तरी मेळ्ळां आसतलें न्ही. हे सारखे सेटिंग असले. सी आय एम नॉट न्यू हियर. I've come up from student politics. When I was 17 years of age, a minor, that time I had led a protest in Mapsa city itself. I was leading a group of around 250 people and I had blocked the circle, आमचं कोर्ट सर्कल आसा पळय म्हापसा जंक्शन. I had completely blocked it for a satyagraha during a student agitation. I was 17 years of age, a minor. Suddenly, now the police officer is there, आमची SP Sunita Sawant, and PI Goltekar was there. Very feared police officers at that time. So they came charging with lathis and started arresting some girls and some students who were with me, and they were started falling, running and all to save their lives. But I did not keep quiet. I went there and surrendered. I said, arrest me. You cannot arrest them. And I got self-arrested. Not only that, I did satyagraha at the police station. My parents were bothered. Phone नाशिल्ले तेन्ना. पण आमी जेन्ना अशे सत्याग्रह करून आयल्ले आसा मनीस, जे लोकांचे विशय घेवन झगडून आयल्ले आसा मनीस, ते हेंची लिडरशीप असली फालतूगिरी आमी एक्सेप्ट करूं शकना. गिरीश चोडणकरा सारखे फुलां दिवप आनी कितें चॉकलेटी दिवप. गांधीगिरी न्ही. I asked him, this is not Gandhigiri, this is Munnabai MBBS. See, Munnabai MBBS was a different thing. That was an entertainer. And Gandhigiri, Gandhi has not taken lathis and gone and given flowers and chocolate. When the lathis were, on Gandhiji's agitation, Gandhi created another agitation. You could have done that. Because Girish feared that agitation, he could not fear the lathis, or maybe he was compromised or given some bags. He went and compromised with the police station. घ्या फुलां म्हणून. हांव काकणां दिवंक सोदतालो ताका. असले आमकां पटना. ह्यो गोश्टी ज्यो आसा पळय कार्यकर्त्यांक वाऱ्यार उडोवपाच्यो, ह्यो कोणूच सहन करून घेवंक शकना. पण त्याच दिसा हांवें डिसायड केल्लें, हे बाबा चड जाला म्हणून ही पार्टी गोंयकाराच्या बऱ्या खातीर न्ही, हे फक्त ड्रामा करपाक, लोकांक दाखोवपाक, हे फक्त नाच चल्लेले आसा. पण रावलो हांव त्या रायट टायमार. आनी जशे आमचे परवरचे आमदार आनी खंयचर म्हणून हांव काकणां दिवंक सोदतालो ताका. असले आमकां पटना. ह्यो गोश्टी ज्यो आसा पळय कार्यकर्त्यांक वाऱ्यार उडोवपाच्यो, हे कोणूच सहन करून घेवंक शकना. पण त्याच दिसा हांवें डिसायड केल्लें, हे बाबा चड जाला म्हणून ही पार्टी गोंयकाराच्या बऱ्या खातीर न्ही, हे फक्त ड्रामा करपाक, लोकांक दाखोवपाक, हे फक्त नाच चल्लेले आसा.
पण रावलो हांव त्या रायट टायमार. आनी जशे आमचे परवरचे आमदार आनी खंयसर ते बाय आउट करताले जावं सेल आउट करताले तुमकां दिसून आयला आसतलें प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन काँग्रेस सिंबॉल आसा पळय तो एक निलाम जाल्लो आसा आनी निलामी चालू आसा. सो नाव वॉट दे आर डुईंग इज ते म्हणटा केडर फॉर्म करपाक जाय, मेंबरशीप करपाक जाय. अरे मेंबर जे ऑलरेडी आशिल्ले काम करताले ते तुमकां सांबाळपाक येना तेंकां तुमी विकून दिता आनी नवीन मेंबर करूंक सोदता. ते कित्याक म्हणजे आनीक विकपाक जाय, एक्सपोर्ट करपाक जाय. सो नाव द टिकेट्स ऑफ द काँग्रेस पार्टी इन बार्देस एटलीस्ट आय कॅन टेल यू इज अप फॉर सेल. निलाम जाली काँग्रेस ऑलरेडी. So corruption has started even before the elections. So what they will do now? What we can expect from Congress? For you, that Congress is a corrupt party by itself. The corruption is there in them. So हांकां जर निवडून हाडले हे कितें करतले तुम्ही विचार करा. काँग्रेसीक फ्युचर आसा गोंयांत? सांगले न्ही हांवें आतां काँग्रेस मेनली आसा. आणि आता जे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन जे ऑफिस काँग्रेस कमिटीत ना जीपीसीसी म्हणटा पळय इट इज ओनली एक्झिस्टिंग ऑन पेपर. आय हॅव रिटन इन माय रिजिग्नेशन लेटर. दे हॅव नॉट हॅड अ मीटिंग फॉर लास्ट 1 year and this is election year. So only Girish is sitting there and Digambar is dictating from behind. And what is going on is a casteist agenda of Digambar. And that has happened in Porvorim. When the digital membership was launched, I asked Digambar Kamar in public view, in the meeting before the observers of the Congress party was present, sir, please come to Porvorim, let us grow this constituency. You come, make a statement that how we will go ahead. Let us expand our base there. He refused to come. Sir, I cannot come to Porvorim. I cannot make any statement in Porvorim. स्पष्टपणे सांगले आणि मिटिंगेतलो चलून गेलो. सो तेन्नाच हे कळयलें कितें जावपाचें आसा पळय ते. सो गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे लोक बशिल्ले आसा पळय आतां ते मेल्ल्या मोड्याचेर गिदाडां आसा पळय ते आतां ते खातात. काँग्रेस पार्टी मेली सोंपली. हे आसा पळय फक्त एक सिंबल तर बावटो दिसता भितरल्यान सगळे काबार जाल्ले आसा. सो आतां ते हायर करता कोणाचे पयशे उखलतले कोणाक घेतले. एका कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब जाणांक घेतलेले आसा. सो जेन्ना विलास मेहतर मर्डर केस जाली म्हाका सांगूच विलास मेहतर मर्डर केस आमी मोठ्या प्रखर रितीन आमी घेतली. पर्वरी ब्लॉक काँग्रेसीन मोठो आवाज केलो, प्रोटेस्ट केलो. त्या वेळार लिडर ऑफ ऑपोजिशनान एक शब्द काढलो ना. An RTI activist is getting murdered. Not only murdered, brutally killed by setting ablaze, fire. This should have been a national news. But why didn't leader of opposition speak? खंय आशिल्लो? हांव म्हणटा तुम्ही बाबा लिडर ऑफ ऑपोजिशन जातकूच प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करचें आसता. थंयसर चणेकार खाजेकार बिकणाकार आणि फुलकार आणि हे आणि ते म्हटले म्हणून जायना. इलेक्शन लागीं वतकूच इलेक्शन जातकूच कितें वयतलो आणि फुलकार आणि हे आणि ते म्हटले म्हणून जायना. इलेक्शन लागीं वतकूच इलेक्शन जातकूच कितें वयतलो मायन ओनर, हॉटेल ओनर, कॅसिनो ओनर तेच दिसताले ताका. आतां फक्त कितें काकाणीकार, फुलकार, बिकणाकार, चणेकार, खाजेकार आतां याद येता. अरे वचून थंयसर प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम कर. तू पॅन्डेमिक टायमार तुझे ऑफिस बंद आशिल्ले लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचे. लिडर ऑफ ऑपोजिशन मेळूंक जाय जाल्यार आमकां काँग्रेस कार्यकर्त्यांक ऑफिस बेरर लिडर ऑफ ऑपोजिशन मेळनासलो. बंद ऑफिस महिन्याचे महिने बंद, स्टाफूच ना. अँड दिस इज अ करप्शन बिकॉज लिडर ऑफ ऑपोजिशन इज अ कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट. ही इज हॅव्हिंग अ कॅबिनेट स्टेटस. ही इज हॅव्हिंग दॅट पर्टिक्युलर फॅसिलिटीज. कार ड्रायव्हर सगळे पीए एम्प्लॉईज इतले आसा. खंय आसा एम्प्लॉईज हेजे? ही शूड हॅव सेट ऑफिस इन द मोर ऑफिसीस टू एक्सपांड द बेस टू लिसन टू द पीपल्स प्रॉब्लम. बट वेन पॅन्डेमिक इज देयर ही वॉज नॉट एट ऑल कमिंग. खंय वचपाचें आसलें आमी? कितें काम करपाचें? सो यू ऑल आर नॉट इवन एक्सपांडिंग डुईंग एनी वर्क
When election come, like you want to decide. 10 MLAs had gone to 13 MLAs, 13 plus 1, 14 MLAs have switched sides. What work you have done in these 14 constituencies, you tell me? अवश्य जावचें. जेन्ना काँग्रेस पार्टी झिरो आशिल्ली परवरीन, 15 वर्सां काँग्रेस पार्टीचे कांय नामो निशान ना. आनी काँग्रेस पार्टी फिक्सूच आशिल्ली परवरीन. कांयच केडर कांयच नाशिल्लें. तेन्ना आमी काँग्रेस पक्ष हाडलो, जो नाशिल्लो परवरीन, हाडलो, रुजयलो. एका म्हयन्या भितर जेन्ना हांवें काँग्रेस पक्ष परवरचें काम हातीन घेतलें, एका म्हयन्या भितर नॉर्थ गोवा लोकसभा इलेक्शन आशिल्लें. आनी गिरीश वॉज नॉट नोन टू एनीवन. गिरीश नॉर्थाचो न्हीच. तेका कितें तरी ऑपॉर्च्युनिटी दिसली आपणे कॉन्टेस्ट करचें म्हणून. बट आय सपोर्टेड एज अ ऑफिस बेरर्स. आनी परवरी 7,000 मतां काँग्रेसीक पडली. 7,000. कोणी चिंतू सुद्दां नासलें. वेन द फूल द contestant against Girish was a very popular figure. And BJP has won, you know what is the margin. अशा मार्जिनान जेन्ना जिखून येता बीजेपी, त्या वेळार 7,000 मतां परवरीन घेवप. रवी नायक आशिल्लो पळय तेन्ना तुमकां 4,200 मतां पडली. आमी जेन्ना कार्य केलें 7,000 मतां पडली परवरीन. आनी अशें परवरीन म्हणटा ती काँग्रेस आमी जिती केली. आता जेन्ना परवरीन काँग्रेस जिती जाली जाल्यार कोणाकूय आशा येतलीच न्ही बाबा काँग्रेस पक्षान येत जाल्यार आपूण जिखून येत गाय, अशें कोणाक तरी दिसतलें. आमी समज काँग्रेस पक्ष परवरीन हाडूंकूच नाशिल्लो जाल्यार काँग्रेस पक्षान कोण येतालो? काँग्रेसीचे कार्य काय तितले ना तळागाळा, खंयच वचूं ना ते कित्याक येवचें आसलें. पण आतां परवरच्या आमदाराक परत दिसता की आपूण काँग्रेसीन वचत जाल्यार निवडून येवं शकता म्हणून. बरोबर आसा, येयात, दाखयात निवडून. See, the thing is open. I have told you, I was waiting for this to happen. Because he was running from one party to another. Because every day there was one news that Porvorim MLA is going to go forward. Porvorim MLA is going to BJP camp. Porvorim family is talking to Congress. Porvorim MLA is talking to this MGP आणि हांगा आनी थंय सगळीकडे आशिल्लो. TMC नी पावलो. सगळीकडे वतालो न्ही. आता काँग्रेसीन अडकलो न्ही पाय. आता म्हणटा राव काँग्रेसीन, सांग रावता म्हणून आनी जिखून दाखय. राजकारण सगळीकडे तापलेलें आसा आनी शिवोलकारांक खबर आसा कितें करपाक, लोकांक खबर आसा. लोक ही सगळी मजा पळयता. कोण हांगा आपले खंयचेच राजकीय नेते जे आसा पळय, ही आपली आयडियोलॉजी जावं कित्या खातीर लोकां खातीर अशे विशय घेता अशातलो काय प्रश्न ना. हे सगळे जे राजकारणी मोठे मोठे जाल्या पळय आनी जे 10 वर्सां आतां तेंच्यांनी एन्जॉय केल्ली आसा पळय पावर सत्ता, म्हाका दिसता लोक तांकां घरा धाडटले. सो नाव आय एम आउट ऑफ इट, आउट ऑफ द मेस, अँड ही स्टक इन द मेस. तुझे हिसपान बरा हाडले तो नियोजन असलें हे घडोवन हाडपाचें आनी त्या प्रमाणे घडोवन हाडलें आसा. कितें आसतलो फ्युचर? फ्युचर प्लॅन आसा, जातलो. आमी विचार विनिमय चलयला. कालूय आमची मिटींग जाल्या म्हाज्या सपोर्टरा कडेन परवरी. आनी सगळेच प्रमुख पक्ष आसा ते म्हाज्या संपर्कान आसा. पण गोंयकाराच्या हितान आनी परवरच्या जनतेक एक बरो विकल्प कसो मेळटलो पळय तेजो आमी विचार करतले आनी त्या प्रमाणे निर्णय घेतले. TMC आप बीन आय एम नॉट रुलिंग आउट एनी पॉसिबिलिटी. ऑल TMC, आप and BJP also are in contact with me and I will take a right decision after consulting everyone at the right time. सेव्ह जातले नाल्यार काय जावचें ना. हे करीत रावनी राजकारण. पयशांनी सगळेंच विकत घेवंक जायना.